असले आसा तशें ह्या कार्यक्रमाक सड कापुचीन फ्रात भावांचो तुमकां सर्वांक स्वागत. ह्या दिसांनी आमकां थोडे संगती दसून आसात. तांचे पैकी तीन विशय आज आमी उल्लेख करूंक आशेता. पयलो निरुद्योग अनएम्प्लॉयमेंट, दुसरो विशय वर्क फ्रॉम होम घरांतच काम करचें, आनी तिसरो विशय ऑनलायन क्लासीस भुरग्यांचे शिक्षकांचे वडिलांचे तांचे आटावेटे. असले संगतींत भुरग्यां थंय जावं दी, वडिलां थंय जावं दी, काम नातल्या व्यक्ती थंय जावं दी, तांची मानसीक भलायकी म्हळ्यार मेंटल हेल्थ कशी आसता हो आज आमी संवाद करचो विशय. निरुद्योगा वरवीं काम नासतना बेकारपणा वरवीं आज सबार जण बेजारायन आसा. आमचोच लोक, गांवचो लोक परगांवांत आसलो, थंय हांगा काम करनासलो, कसलोच उपाय नासतना पाटी गांवांत येवन वस्ती करन एक देदस्पर जाल्ले थोडी दाखलेय आमकां पळोवंक मेळटात. घरांत हांव काम करता आसतना कसलो दबाव लोकां थंय आसा, ऑनलायन क्लासी वेळार भुरग्यां थंय कसलो दबाव आसा, असले विशयांक असले सवालांक जापी दिवंक ह्या ही असले समस्ये असो विमर्श करूंक विश्लेशण करूंक आमचे मदगत दुसरे फावटी आसा डॉक्टर कॅरोलीन डिसोजा. मंगळुरांत तुमकां कळीत अशा प्रमाणे तुमकां वळखीची ती एक मनोतज्ञ सायकॅट्रिस्ट. डॉक्टर कॅरोलीन, आमी आमच्या हप्तळ्या कार्यक्रमाक आसले आसा तशें हाका तुका मोगाचो येवकार मागता. कोवीड 19 पॅन्डेमीक हाचे वरवीं आमकां मस्तू समस्ये उदेले, मस्तू भोगूंक मेळ्ळें. पूण आतां अनएम्प्लॉयमेंट पॅन्डेमीक निरुद्योगाचो असो समस्या सगळ्या संवसारार आनी आमीच आमच्या भोंवतणी आमची कुटुंबाची आमची मोगाची भोगून आसात. काम नासतना काम होगडायिल्लीं आसात, तर आमची मनोस्थिती प्रस्तुत परिगतींत कशी आसा? सो तुमी सांगिल्लें पुरो सारकेंत. आमी फस्ट हांगा फस्ट टायम आमी करतना हे प्रोग्राम पॅन्डेमीक आसलें. आतां आमी पोस्ट पॅन्डेमीक आमी एक हे विमर्श करून आसा. सो त्या टायमार आसली परिस्थिती आनी आतांची परिस्थिती इतलीत की त्या टायमार सगळी पिडे विशयन मस्तू टेंशनार आसली. ही पिडा कसली, कशें पासडता, कशें वेता, इशीन दिशीन काले करीजे, काले जावंक पुरो आमची गत, म्हणून अशें चिंता आसली. आतां चिंता कशी म्हळ्यार हे आतां सारकें जावन आयली पिडा, आतां पिडे नंतर कशें? कित्याक सांगलें पुरो भुरग्यांचे विशयन जावं दी वा कुटुंबा विशयन जावं दी वा कामा विशयन जावं दी, तांचे लोन, तांचे फुडार पुरा आर्थीक स्थिते वयर निर्भर आसा. सो सगळे आमचे संवसार रावलो एकच पटी, एक शतकांत हे पयले पटी जालां. कोणी चिंतन नातले कितल्या पुरायची मनशां आतां 82-90 वर्सांची जाल्यार आयल्यार ती म्हणटात आमी अलें पळयल्लें ना. सो आमकां कळीत ना, आमी केदाळे अशे आमी अनुभव केल्लो, मिसाक बसनासतना रावल्ले वा आमी पाद्रेवांक वचून हप्त्या हप्त्या वचून एक बेसांव मागिल्लें, केदाळे आमी रावयल्ले ना. सो ह्या पटी आमकां कशें अशें म्हाका पळोवंक मेळ्ळें म्हज्या जिवितांत, म्हणून हे घडीत कोणाय की चिंतनातलें. सो फ्युचरा भशेन आमकां कोणाय की जाल्यार एक आतंक, ते आतंकाची परिस्थिती सांगूंक जाल्यार एक 70% 70% लोकांक आर्थीक समस्ये आनी स्ट्रेस आनी वत्तड, डिप्रेशन आनी कालीय ताका नांव दी ते आसा. आतां सबार जाणांक आतां तवळ तवळ इगर्जेक वयचें, मागण्याक वयचें, तें पुरो आसलें, पदरा पड वचून बेसांव मागचें, ती एक रिवाज आसली. आतां थोडीं म्हणटात एका वर्सां धांवन आमी इगर्जेक वचोंक ना, तो विशय आमकां एक बेजार आयसो तरी लोकांक थंय बावार्थ उणो जाल्लो म्हणलो ना.
पूण आतां निरुद्योगा विशयांत आमी उलयता आसतना आर्थीक परिस्थिती ती बिकट म्हणटा हांव. ह्या परिस्थिती आमी आतां उलयताना आमचोच लोक पयलें काम सोदून पर गांवांक वेतलो, गल्फाक जावंक पुरो आनी हेर राष्ट्रांक वचोन एक काम करून एक बऱ्या फुडाराक पावल्लो आनी बरो फुडार एक तांणी मांडून हाडिल्लो. पूण आतां कितें जालां, तांणी तांचें काम होगडायलां, तांकां काम ना, काम केल्यार पुरतो सांबाळ दिनात, हाफ सॅलरी अशें म्हणटना लोकांक थंय एका रितीची भिरांत उपजाल्या. आतां घरा आतां गांवांक आयल्या उपरांत घरांत गांवांक येवन वस्ती केल्या उपरांत कितें करचें? आमी आमच्या कुटुंबाक आमच्या भुरग्यां बाळांक कसो आदार जावंचो, कसो आसरो आमी दिवचो म्हणली एक भिरांत तांचे थंय आसा. असलो म्हळ्यार फुडार तांचो चिंता आसतना तांचे थंय एका रितीची कवजणी आसा, भंय आसा कितें करचें म्हळ्यार एक मानसीक दबाव एका रितीचो वत्तड तांचे थंय आसा. ह्या दबावांत हांव ह्या वत्तडांत हांव न्हू कशें तांणी भैरव येत. सो आमी आतां म्हज्या क्लिनिकांत वा आमी उलयतना लोकां कडेन दोन हंत टायपाचे लोकांक पळोवचें. एक जावन आसात एक 30-40 पर्यायचे मनीस, ते वचून थंय काम केलां 10-15 वर्सां, काम केलां, लोन काडल्यात भुरग्यांक शिकपा खातीर जावं दी वा घर बांदपा खातीर जावं दी, कुटुंबाच्या भयणींच्या भुरग्यांक, बायभावाच्या भुरग्यांक वा कोणाक म्हणी एक आर्थीक एक हेल्प दिवच्या खातीर हांव काम लोन काडटा आनी थंय घोळटा म्हणून वगत्ता आसा म्हणून गेल्ले आनी रावल्ले मनीस आसात, तांचें काम गेलां, ते पाटी आयल्यात. दुसरे तरेचे मनीस शिकचे मस्तो युवक, शिकून एक तांच्या विजा खातीर जावं दी वा एक काम मेळचे खातीर जावं दी लोन काडून पावल्ले मात्र फेब्रुवारींत आनी जानेवारींत पावताना, फेब्रुवारींत पावताना मार्चांत लॉकडावन, सो सडनली पुरो बंद. कित्याक म्हळ्यार आमी चिंतिल्लें गांवांक थंय पावले तक्षण आमी इनकम आमचें येता, आमी फारीक करूंक जाता आमकां पयशे, ना तिशल्यान जालें ना इशल्यान जालें. सो ह्या दोन आमचे मनशांक हांव सराक कोण आसा, एक जून जुलय तावन सुरू केलें पळोवंक आनीक अलत येवनूच आसात समस्ये. सो मस्तू जाणां आतां लोन काडनासले, तांच्या कुटुंबाक पसून आसले, प्लस भुरग्यांकचे फीजाक जावं दी वा घर खर्चाक जावं दी वा आमचे बँकाचे लोन, काराचे लोन, विंगड विंगड रितीन लोन काडटात आस्ती खातीर वकाल, ते आतां आमकां पाटी दिवंक कश्ट जातात. थोडे जाण 25,000 जावं दी या 30,000 या 40,000 जोडटले, सडनली आतां हांगा येवन काय इनकम ना, हातांत न्हावन वेतात मात्र. सो हे परिस्थितीन कालें करचें 10% म्हणयेत एक गट आसा तो चिंतात ओके हांव कालें करीन, हांव कशेंय मुखार वचून हांव कालें म्हणी करता, धैर आसा आनी तांचें मनोबल बरें आसा. हांव कोणाय कडेन इसारनासतना हांव म्हजे इतल्याक हांव ल्हानशें मात्र कालेमनी करता. 90% लोक तांची चिंता फुल्ल बंद जालां, एक मास्क म्हणटा आमी. सो तांकां चिंतोवंक जायना, कित्याक म्हळ्यार तांणी जिवन अशें जायत म्हूण चिंतून जातलें, एक्सपेक्टेशन आमचें नातलें तशें. सो आमी केदार एक्सपेक्ट करना वा आमी केदारे पॉझिटिव्ह थरे पळय चिंता की बरें जायचें आनी चड आमी चिंतून आसता, तेदार काम जाता एक आमकां एक्सपेक्टेशन नातलें जाता ना काणयो मस्तू कश्ट. सो थोडे पटी मस्तू कंगाल जावन येतात, काय ना आमचे कडेन, आतां कांय ना, हांवें काले इकचें, म्हजें भांगर आसलें वा आस्त आसली इकोन आमी काणून आसा. काम काम जालें म्हणसर काम सोदतें आसा, पूण गल्फाक आनी हांगाच्या सांबाळाक सरी करूंक जायना डॉक्टर. सो एक दीस गेलो, दोन दीस गेलो, पूण जायना म्हाका कंटिन्यू करूंक. ओके दुसरे कडेन ट्राय कर, जायना, कित्याक हांव थंय घळटलो, थंय सीन काम करतलो, बरें आसलें म्हाका. हांगा तशें न्ही परिस्थिती, हांगा सगळीं ओट्टूक आसतात, फंक्शन वसोंक आसता, ते रिस्पोन्सिबिलिटी म्हाका जायना. सो हांव इतलेंच म्हणचें तुमचें फुडार नेक्स्ट आमकां कशें गुंतना, हर एका मनशाक एक आपादैर, कित्याक हे एक परिस्थिती चिंतनातले भशेन जाल्या जाल्यार आनी आमी फुंकून आमची मेटां काडूंक आसात. सो पॉझिटीव्ह जावंक पुरो वा नेगेटीव्ह जावंक पुरो ते आमकां गुंतूना, पूण तुमकां गल्फान आसल्यांक आनी आतां पाटणी आयिल्ल्यांक इतलेंच सांगूंक अपेक्षित हांव, गल्फा भशेन सांबाळ तुमकां मेळचो ना, गल्फा भशेन परिस्थिती आसची ना. हांगा आमच्या गांवांत आमचो गांव कशें कलें काम मेळटा, थंय 25,000 मेळटलो, 25,000 मेळटलो, 30,000 मेळटलो, 60,000 मेळटलो. हांगा तुमकां 10,000 काम मेळ्ळ्यार तुमी पाटी सरनाकात, कित्याक म्हळ्यार एटलिस्ट काले मनी हातांत येता आनी तुका एक धैर्य आसा की म्हाका आनीक काम करीयेत. सो येयल्लें नाल्यार इल्लेशें एकूच कुटुंब तुका एक तुजें रीण फारीक करीयेत.
सो काही नसताना बऱ्या कामाक रागता आनी गर्लफ्रेंड पाल्यांक वसोंक रागता पोरवां वसोंक रागता म्हणून टायम बी बाळ नाकात. नुस्तो तुका टेंशन जाता, न्हीद पडना, एक नमन धैर्य ना, हृदयान धडधडता, ईसीजी काडले परतून परतून काडटा ईसीजी, कित्याक म्हळ्यार हृदयान धडधडता, न्हीद पडना, आतंकान उरताय जाल्यार दया करून टायम वेस्ट करनाकात. एका तज्ञाक वचून मेळा, मनोरोग तज्ञाक वचून मेळा, एक पिडी सलाह काण घ्या, कित्याक तुका वत्तड आसूंक पुरो, बेजार आसूंक पुरो. म्हजे कडेन मुस्तो जाणा येतात सगळे टेस्ट, एक चार चार पांच पांच पटी मनी केल्यात एक टेस्ट, ईसीजी एक 6-7 पटी केल्ले आसात, पूण आमचे कडेन येवंक गेल्या नर घेतात. तुमकां कोत्ता पडे एक मती नासता वसून कलंक म्हणटा आमी. सो त्या डॉक्टराक एशेन वेचे बदला म्हाका हृदयान दुखता जाल्यार हार्ट हार्टाचे डॉक्टर वसोचे, पूण ते हृदयान धडधडचे एक वत्तड जावं पुरो, या न्ही पडनासतना रावंक एक वत्तड जावं पुरो म्हणून आमी केदाळ्या सहला काण गेल्यार ताका विघी एक ट्रिटमेंट मेळटा आनी तूं बरो जाताय, परिपूर्ण जाताय आनी तुका फुडार बऱ्यांक सलयत. आमकां अशें घडतलें म्हणून आमी चिंतूं नासलें आनी आतां घडलां. तशेंच काम नासतना आतां आसल्ल्यांक खंयचेंय काम मेळ्ळ्यार तें करचें तें भोव गरजेचें, खंयचें सांबाळ उणो जावंक पुरो, पूण हातांत एक काम आसा, तशेंच हातांत कितें मेळटा म्हणल्यार एका धैर्यान एकल्यान मुखार वसोंक जाय म्हणून तुवें सांगलें. काम म्हणटना मनशाक एक आयडेंटिटी दिता, एक रितीचे कॉन्फिडन्स, ते आत्मस्थैर्य म्हणटा, सेल्फ कॉन्फिडन्स तुमचे ते आसता. कामा प्रमाणे एक मनीस तसो वेळ प्लॅन करता सकाळी तावन सांज पर्यंत, आनी काम म्हणटना हेर सांगी बरसताना हेरांचो ते संबंद मदलो तो तांचो संपर्क संबंद वाडता, एका रितीची इश्टागात आसता. पूण आतां असलें हें सगळें काम नातल्या वेळार घरा आयल्या उपरांत कितें करचें म्हूण कळना, म्हाका मस्तो बोर जाता म्हणलें ते एका रितीचें एक्सरपण, ते लोनलीनेस आयसोलेशन तांकां भोगता म्हणून सांगतात, हाच्या विशयान कितें सांगता धाडटा. सो आर्थीक समस्ये विशीं आमी खंडीत आमकां धोको बसला, पूण मोतीक एक नासमाधान कित्याक पयलींचे भशेन कामाक वेचें, फ्रेंड्स जावं वटू मेळचें, सांजेचे कापी पिवन वटूक एकाले बिस्कीट खावन मागीर परतून काम करून परतून पाटी येवचें. सो दोन नमनेचे जिवन आमी जियेत आसल्या मस्त सबार जाण म्हणटात. म्हजे फ्रेंड्स मीस जातात, कामा कडेन म्हाका कितलें बरें आसतलें, सकाळीं एक रुटीन आसलें आमचें, एक रुटीन म्हळ्यार इस्कॉलान टायम टेबल आसलेल्यांक, घरा रजा मेळ्ळी 2 महिने म्हणटना भुरग्यांक रुटीन पुरो चेंज जाता, कित्याक म्हळ्यार सगळो दीस रुटीन ना, टायम टेबल ना. तशेंच जालां आमचें ह्या 10 महिन्यां जावन 11 महिन्याची परिस्थिती, टायम टेबल ना, सकाळीं जावन सांजे मसूर लॅपटॉप ऑन आसता थोड्यांचे वर्क फ्रॉम होम आसल्यांक, वा स्त्रियांचे सकाळीं सांजे मसूर किचन केदाळे पळयल्यार काम जाणूच आसा, कित्याक भुरगीं घरांत आसात, सगळीं घरांत आसात, काले नाल्यार काले करूंच आसाचे. पयलें एक सकाळीं ब्रेकफास्ट जालो, मागीर 2 वरांची तयारी, 11 वरां उपरांत चलतली, इल्लें गॅप मेळटलें, आतां पुरो रुटीन वयर सकयल जालां. सो मनशांक तेंत रुटीन करून करून आपणाक दिवचो टायम वा मी टायम ते पुरा झिरो जाला, आपणाक खुद्दाक दिजे ते टायम ते दिनात, कित्याक ते रुटीन करून करून फ्री टायम खंयचो आनी काम कसो टायम खंयचो गोत्तू ना. देखून जीवन एक नमनेचे बोर म्हणटात, भुरगीं जावंक पुरो, तरणाटी जावंक पुरो, स्त्रियो दारले प्राय वंत पुरो, ती म्हणटात आमकां बोर जावन गेला, वॉकिंग करूंक ना, इगर्जेक वसूंक ना, कित्याक काले जाता म्हूण कळना, म्हज्या धर्मान दुसऱ्यांक कश्ट नाकात, म्हज्या कुटुंबाच्यांक म्हजे धर्म कश्ट नाकात, अलें चिंताप आसा. सो देखून बोर जाता म्हणून आमी आमचे रुटीन परतून प्लॅन करूंक आसा, आतां टायम टेबल घरांत करीत इस्कळान टायम टेबल वा कामा कडेन 9 to 5 टायम टेबल आमी करतना हांगाय आमी आमचे खुद्द टायम टेबल करीत. सो सकाळीं उठचें आमचे खातीर एक टायम करचो, सो 1 घंटो एक्सरसायज, मागीर तुमचें काम, काम जाता सांजेर एक च्या, एक मुखारचें येयल्लें थोड्यांचे घरा कडेन लागीं आंगडी आसात, एक आंगडी कडेन एक रावंड मारचें, पळोवचें परिस्थिती कशी आहा, भायर पाटी येवचें, तर तुका एक गॅप मेळटा. स्त्रियांक तशेंच हांवें एडवायज दिवचें, सांजेचें बेगीन तुमचें काम तिरसिल्या उपरांत एक भोंवक वचें, एक सोलोन वॉक करचें, तुमकां खंय कॉपेल मेळटा जावं पुरो, इगर्ज मेळटा, श्रायन मेळटा, तें वचून एक 5 मिनटां बसचें. सो तुमचे खातीर एक टायम करसिया, थोडे पिडी थोड्यांक कंतरां लायक पदां आयकूंक लायक, सो कानाक म्युजीक इल्लें लायट घालना, 1/2 घंटो नियाळ करचें. सो अशें करतना तुमकां एक मतीक एक उल्लास भोगता, संतोश भोगता. सेम रुटीन तुमी सदांय फॉलो केल्यार ताका एक गॅप ना, कित्याक आयतारा सोमारा मंगळारा पुरो एकच दीस जाल्यात. आतां आमी आमच्या खातीर थोडो वेळ दिवंक जाय म्हणून डॉक्टरान सांगलें,
आमची भारताची आर्थिक परिस्थिती, भारताची म्हणली नाही म्हणून नाही, सगळ्या संसारांत आर्थिक परिस्थिती बिघडल्या, ती आमच्या नियंत्रणार ना, आमकां कंट्रोल करूंक जायना. आतां ग्रेस्त जावं दी, दुबळो जावं दी, सगळी एकल्यांची एक ना आनी एक रितीन आर्थीक परिस्थिती तितली बरी ना आनी मस्त बिघडल्या. पण आर्थीक परिस्थिती बिघडल्या उपरांत आतां म्हजे कडेन पयसो ना, म्हजे कडेन दुडू ना, हांवें कितें करियेत, म्हाका कितें करूंक जायना म्हणल्यांक, म्हळ्यार ते एक सिच्युएशन एक्सेप्ट करूंक ताणें एक कितें करियेत. सो माध्यम वर्गाच्या लोकांक मस्तू एक पेट्ट पडला म्हणटात, मस्तू एक तांकां धोको बसला माध्यम वर्गाच्या. आतां मस्तू मस्तू एक हाय एंड सोसायटी आनी एक बिलो पॉवर्टी लायन आसल्यांक बसला, प्रॉब्लेम जाला ना म्हणना, पूण हे माध्यम वर्गाचें काम आसलें, एक 40-50% लोकांचें काम गेलां. आतां आर्थीक समस्या जाल्यात, सो आमी सबार ह्या वर्सांत आमी जीव जीवघात पळयले, सबार जाणांचे जीवघात प्रयत्न आमी पळयले. सो सबार जाणांक एक माहीत दिवचे वा तांकां एक गायडन्स दिवचे, पॉझिटिव्ह दिवचे, फ्रेंड्स मस्तू न्हय, कित्याक म्हळ्यार सगळे फ्रेंड्सांक समस्या जाल्यात, सगळे तांच्या तांच्या घुसपोडांत गोंधळांत सेम पडल्यात. देखून आमी इतलेंच म्हणचे, तुमी फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सेप्ट करीचे हर एका मनशान, या आमी जावंक पुरो या सबार आमचे रिलीजियस जावंक पुरो, सगळ्यांक आतां एक मतींत आयलां की हे परिस्थिती परमनंट न्ही, ही परिस्थिती परमनंट न्ही, हर एका काळोखा उपरांत उजवाड आसता. सिंपल जावचें जाल्यार आमी म्हणचे, आतां आमकां उजवाड आसल्यार सगळ्यांनी आमकां उजवाडाचो म्हत्व कळीत आसना, काळोख जाल्या उपरांत मात्र आमकां उजवाड एक आमी सोदना करता. तशेंच ही परिस्थिती आमकां कशी म्हणल्यार आमी फोकस सोदचें आतां, खंय आमकां एक किरण मेळत, खंय एक उजवाड मेळत. देखून ददेसपोर जावन देसवाड जाल्या आमी, आमचें अंतरलें पुरो मुग जालें म्हूण आमी चिंतचें न्ही. काले नाल्यार काले एक उलोवचें, तुमी फ्री आसात जावंक पुरो, कामां ना जावंक पुरो, एक नेटवर्क आसा तुमचे फ्रेंड्सांचें, उलया, मस्त कडेन कामां आसात, फ्री आसात तुमी, तुमचे सी वीज करा, प्लॅन करा, म्हणजे कितले डिग्री जाल्या, कालें जाल्या, कितलें शिकलां, ताचे वयर हांव काम सोदूंक येता. मस्त जावन पळयलां हांवें फादर, कामां आमची एक्सपेक्टेशन आमी मस्तू दवरचें आसता, शिकप तितलें ना जावंक पुरो, पूण एक्सपेक्टेशन आमचें व्हडलें जावंक पुरो. थोडे पटी शिकपय जालां, पूण कामय तितलें जाचें, सांबाळ तितलें जाचें म्हूण आमी अपेक्षा करचें आसा. देखून आमची अपेक्षा, आमचें एक्सपेक्टेशन सरळ दवरचें नाका, कितलें आसा तितल्यान आमी संतोश जावचें. आनी ही परिस्थिती परमनंट न्ही, मुखार उजवाड आसा, हर एक सगळ्या मनशाक, संवसाराच्या हर एका मनशाक इफेक्ट जाल्ली परिस्थिती. आमकां दुसऱ्या भागाक कंपेर केल्यार, युरोपाक, इंग्लंडाक, अमेरिका कंपेर केल्यार आमची परिस्थिती जावीत. आनी की सेकेंड वेव जावन दी वा लॉकडावन ना, तांची परिस्थिती पळयल्यार कितले कश्ट, 80% लोकांचें काम गेलां म्हणटात युकेन. आमकां हांगा बसयल्यांक तांची परिस्थिती बारी बरी म्हूण चिंता ना. सो आमी केदाळे चिंतीचें, आमी लक्की, आमचे कडेन आसा तितलें, हांव आनी की म्हजे हात पांय आसात, हांव मतींत बरो आसा. सो देखून हांव काले मनी काले करता, चड इनवेस्ट करना, म्हजे कडेन 1,00,000 रुपया आसात बँकान, सगळ्यांची सवय 1,00,000 काडचे आनी इनवेस्ट करचे, तशें करनाकात. 1,00,000 आसा, 10,000 जावन दी, चड म्हळ्यार 15,000 इनवेस्टमेंट करा, बाकीचे पयशे सगळे पाड करूंक वसनाकात. सो इनवेस्टमेंट नासतनाय आजकाल नो इनवेस्टमेंट, बट बरें बरें प्लॅन आसात. सो बसून तुमी डिस्कस करा, ग्रुप्स डिस्कस करा, फ्रेंड्स डिस्कस करा, कालें करीत. थोडे जाणांनी कॅन्टीन स्टार्ट केलां, मोबायल कॅन्टीन, घरा तांच्यो गाडयो चेंज करून कॅन्टीन केलां, नाल्यार मोबायल रिपेर स्टार्ट केल्यांत, दूद इकतात, नाल्यार पेपर्स वांटतात, काले मनी एक नवें. सो तुमी चिंता कालें करियेत हांवें बसून. सो टॅलेंटांक केदारा आमकां भायर येतात म्हणल्यार आमचे कश्ट आसतना आमी टॅलेंटां आमची भायर येतात. सो निराश जायनाकात, डेफिनेटली एक होप आसतात. सो तुमी उलोवचें, वडिलां कडेन उलोवचें, पाद्रेब आसतात तुमचे, फिरगस पाद्रेब आसतात, हांगा कापुचीन पाद्रेब आसतात, फ्राद आसात, मस्तू केदाळे वेलकम करतात उलोवच्याक, डिस्कशनाक, एडवायस दिवच्याक. सो येवन तुमी हांगा माहीत काडूची, समस्या आसतात, दबाव आसा, वताड आसा, न्हीद पडना, भूक लागना, जिवंक नाका म्हणून भोगता, मानसीक तज्ञ वा कावन्सिलरांक कशें वचून उलोवचें. आमी निराश जावचें नाका, काळोखा उपरांत उजवाड आसा, देखून बरवशान धैर्य एकठांय करून जिवे या म्हणून तुवें सांगलें. पूण सबारांक असले समस्या येताना, खंय पुरो आर्थीक समस्या जावंक पुरो, कामाचे समस्या जावंक पुरो, काम होगडयताना जावंक पुरो, बैलेक सांगचें नाका, घोवाक सांगचें नाका,
मांयक सांगचे नाका, बाबाक सांगचे नाका, कोणाकय सांगचे नाका म्हणून सांगू न्हू. मोती भितरच करगतात. ओ मनोभाव आमच्या लोकांत कित्याक कित्याक लोक एक एक्सप्रेस करना कित्याक. सो ल्हानपणांत कशें जालां म्हळ्यार फादर अपब्रिंगींग थोडे पटी कुटुंबांनी अशें आसता खेडे म्हणटात म्हजे कडेन व्हड जाल्या पर्यंत दादले मनीस आमकां शिकयल्लें तुवें रडो नजो, तुवें तुजे कस सांगूं नजो, तूं एक चेडो भुरगो, तुवें घट दाखयजे केदार संवसाराच्या मुखार घट म्हूण दाखयजे, तूं स्ट्रोंग म्हूण दाखयजे. रडतली मनशां वीक, कंप्लेन करतली मनशां वीक, तुका कंप्लेन बॉक्स आपयतात. सो थोडे पटी ते एक आमकां शिकयतात सांग. दुसरें कुटां म्हळ्यार मस्तू लागशिल्लें, देखून म्हज्या कुटुंबाक म्हजे तो मस्तू दुखो नजो वा म्हजे कश्ट तांकां सांगून तांणी कश्ट नजो, तांणी प्रॉब्लेमाक पडो नजो, तांणी रडो नजो, तांणी दुखोव नजो तांकां म्हणून सांगनात. तिसरें जावन आसा कुटुंबाक कळिनासतना मस्तू जाण लोन काडटात, थोडे पटी मस्तू मस्तू रटावळीन मेतेर जातात. सो कुटुंबाक गोतून आसतना शिरकून पडल्या वेळार तांकां सांगूंक जायना, पूण हें कालिवांतड. पूण सर्ताव 50% आसचे कुटुंबा विशीं चिंतून तांकां सांगल्यार तांकां दुखत, तांकां दुखोवचें नाका, बेजारे जाता, कित्याक सांगचें हांव म्हजे कश्ट हांव स्ट्रोंग न्ही, हांव बेजेतल्याक गिळटा, मस्तू जावन येतात गिळटा आनी क्लिनिकाक भितर गेल्ले दक्षिणा रडोवंक स्टार्ट करतात. सो म्हणटात तांकां म्हज्या कुटुंबाक सांगनाका हांव रडलो. थोड्यो स्त्रियो आसा तांचे कामांक गेल्यान भायल्या गांवांत. सो ती म्हणटा डॉक्टर म्हज्या पुताक सांगनाका, म्हज्या धुवेक सांगनाका हांव भितर येवन रडली आनी कालें करचें म्हण कळना. म्हजे भुरगें डिग्रींत आसा, धाकटें भुरगें नायंतान आसा, ताजें आनी कितें शिकप जावना. सो ही परिस्थिती एक हांवें एडवायस दिवन वा आनी कोण एडवायस दिवन सॉल्व जावचें न्ही. आमकां सांगूंक सुलभ जावंक पुरो, तुमी म्हणूंक पुरो सांगूंक सुलभ, पूण आमी ते आमच्या दिसांत दिसपोरत्यांत तुजी जिवनांत आमी ते हें आडलीत करूंक आसा, ते ट्राय करूंक आसा, खंयचे इम्पॉसिबल न्ही. सो फस्ट अँड फॉरमोस्ट पाद्रेवान सांगिल्ले भशेन आमी शेअर करूंक आसा. आतां कुटुंबा कडेन आमी थोडे जाणां शेअर करूंक वसना, कित्याक क्लोज नात म्हणटात. कुटुंबा कडेन पयशे शिकल्ल्या ल्हान जावन माय बाबा कडेन सांगून संवय ना. बरें क्लोज फ्रेंड आसात, भाऊ भयणी आसात, थोडे पटी आमची टिचरां आसात, इस्कॉलांत शिकयलीं टिचरां आदलीं, वा थोडी जाणां पाद्रेवा कडेन मस्तू क्लोज आसतात, मस्त आसा वय. सो सांगीत एकामेकांक शेअर करून हळू जातात, आयडियाज मेळटात म्हणून न्ही. एक शेअर केल्यार तुज्या भितर आसलेलें तें एटलिस्ट एक हळू जाता, वेंटिलेशन येता न्ही. सो ऑलवेज एक्सप्रेशन मस्तू इम्पॉर्टंट. कसली समस्या असल्यार परिहार आसा सांगतास, आमी ते शेअर करताना वांटून घेताना आमची मोत हळू जाता म्हणून डॉक्टरान सांगले. आता आमी आमचो मुखलो विशय वर्क फ्रॉम होम. पयलें वर्क फ्रॉम होम म्हणटाना लोकांनी चिंतिल्लें मस्त फ्लेक्सिबल, मस्त स्वतंत्र आसा, एका रितीचे फ्रिडम आमकां आसा. पूण आतां घरांत हांव काम करता आसतनाच तसो प्रत्येक जावन तरणाटे तरणाटे सांगतात हे आमी घरांत बसून आमकां काल वर्कलोड चड जाता, मागीर थोडे फावटी आमकां कितें करचें म्हणून कळना, मस्त प्रोजेक्ट्स येतात, एका खंयच्याय की आमकां ब्रेक मेळना. पूण एका रितीचो ते एक कितें एका रितीचो दबाव, एका रितीचो वत्तड सदां चड जाला म्हणटात वर्क फ्रॉम होम. हाच्या विशयान कितें सांगयात. सो तुमी ऑब्जर्व केल्लें करेक्ट फादर. सो मस्तू जाणां स्टुडंटां तांकां काम मेळ्ळें आसलें. सो तीं आतां हांगा पाटी येवन पावल्यान घरा मुसना, थंय काम करचेली बँगलोर जावन दी हैदराबाद दिल्ली पर काम करचे पाटी येवन पावल्यान आमच्या गांवांत. आनी तांचे कडेन आमी इंटरेक्शन करतना आनी म्हणचे पयलें तांकां सकाळीं 7:30 घरा सुटल्यार घरांत हांव ना एक 6:30-7 घरा पडटालीं. आनी त्या मनसर तांचे फ्रेंड्स वटू काम करतलीं, जोक करतलीं, वटू कॉफी पियतलीं, बसार प्रयाण करतलीं, म्युजीक आयकतलीं, FM आयकून तांचो दीस चलतलो, पाटी येवन तांचें रुटीन करतलीं. आतां काम चडलां, कित्याक म्हळ्यार कंपनीचें एक एक्सपेक्टेशन आसा तुमकां आमी सांबाळ दिता, तुमकां घरांत हांव रिलॅक्स करूंक ट्रॅव्हलिंग चड करूंक ना, कम्युटींग उणें आसा. सो आमी तुमकां सांबाळ सेम दिताना हाफ करा सर टायमार यू शूड नॉट थिंक अबावट टायम, टायम लिमीट आसूंक नजो. सो आतांय 18-20 hours काम करचे आसात, 18-20 hours म्हण आसात. कित्याक म्हळ्यार तुमकां आमी पे करता तुमी घरीचे. पयले आमची पेरंट्सां म्हणटालीं म्हजो पूत बँगलोर काम करता, म्हजो म्हजे दू दिल्ली आहा, मुंबय आसा, खंय आसा, चेन्नय आसा,
आता म्हणतात गावा गायला डॉक्टर ते एका रुमान बसता, हांव अनेक रुमान बसता, म्हजी अनेक म्हजी अनेक माय ते अनेक रुमान बसून मागणे म्हणटा, पळोवंक मेळना, जेवंक ते तोर दिचे ताका, आमी एकामेका आमी उलयना. सो टायम ना, टायमूच ना ताका, आयतारचेय ताका मस्त पाटी पाटी काम आसता, सो जावंकूच जायना, प्रोजेक्ट कंप्लीट जायचे. सो आनी हांगा आसो न्ही म्हाका बघता, म्हाका चड ताका पळोवन आनी किदें बेजार जाता, ताका पळोवन एक संतोश म्हणून जायना. आतां परिस्थिती पळोवन कित्याक कितल्यांक काम करता ते. सो काम करतल्यांक मात्र न्ही आसता, वडिलांक पळयतल्यांक की ते एक पळय ताका मस्त बेजार आहाय. आनी मुसलांक नेटवर्क मेळना, मुसलांक घरा बसून तांकां एक सेम रुटीन, कित्याक म्हळ्यार एक टायम घराचो टायम आनी डिवायड जायना, इट इज द सेम डोमेन एकच. सो काम खंयचें घर खंयचें म्हूण कळना, आमकां एक्सायटमेंट, आमकां भायर वचचें पडटा, मिसाक वसोंक भायर वसोंक. सो वी हॅव समथींग टू लूक फॉर, हांगा लूक फॉरवर्ड खंयचेंय ना. त्यात आनी तूं उस्तुरान सकाळीं उठल्या लॅपटॉप ऑन आनी थोडे लॅपटॉप ऑफूच जायनात, 3 दीस 4 दीस थोडे लॅपटॉप लॅपटॉप बंद जाल्ले आसता, कित्याक म्हळ्यार ते उन जावन. सो तितल्यांक काम पडटा. सो ती परिस्थिती मस्त गंभीर. आनी थोडे जाण एडजस्टमेंट डिसऑर्डर म्हणले प्रॉब्लेम म्हाका ओळख जाल्या, कित्याक एक मम्माची एंगजायटी, म्हाका काम करूंक नाका आनी म्हाका काम करूंक जायना, हात पांय थंड थंड जातात, म्हाका बोर जावन गेलें काम, बेटर कामाक पळयता, कित्याक ते अमेरिकन कंपनी, हांव हांगा इंडियन आसा. सो म्हाका ना ती काम, सांजे 3 वरांच्यान स्टार्ट जाता, सकाळीं 3 वरां मसर. सो सगळीं न्हिदताना हांव उठ्ता, हांव काम करतना ती न्हिदतात, सो म्हाका कोणी पळयंक मेळनात, हे घरा आसून आमी हांगा कोडयाळ आसून म्हाका जायना, म्हाका मस्तूक कस जाता. सो ही परिस्थिती मस्तूक गंभीर. सो हे एक आनी एक पॅन्डमीक म्हणत. आतां वर्क फ्रॉम होम म्हणटना एक प्रस्ताव तुवें उल्लेख केलो, वर्क अँड होम. आतां काम आणि घर खंय आमी बाउंड्री लायन घालचें. आतां कामाक वता आसतना एकल्याक खंय तो बँकान जावंक पुरो, ऑफिसान जावंक पुरो, कंपनी जावंक पुरो, फॅक्टरी जावंक पुरो, एक निर्दिश्ट जागो आसलो. पूण आतां वर्क फ्रॉम होम म्हणटना घरा भितरच, त्या वेळार घर खंयचें या कामाचो जागो खंयचें, एक लायन घालूंक मस्त कश्ट. हाच्या सांगात भुरगीं प्राय वता आनी हे कुटुंबाची हेर सांदे, पेटे, मजरां, मनजाती अशें म्हणटना सबार रितीचे अडखळे आसात. तर ते वर्क फ्रॉम होम एका काम करतल्याक कसले कितल्या मापान एक तृप्ती दिता. सो आमी सर्वे काढले परत निमहान्स म्हणले जाग्यान एक सर्वे काढले आसा, तातूंत 80% लोकांक हे वर्क फ्रॉम होम कोणाक पळय अवकाश दिलो, तांकां 80% लोकांक संतुश्ट ना, संतुश्ट ना. ते इनिशियली संतुश्ट भोगतले ऑक्टोबर मसून, ताचे उपरांत अपेक्षा आसली डिसेंबरांत ओपन जातले म्हणून आमी पाटी वेतले आमच्या गांवांक, पाटी वचून काम करतले, आमी फ्रेंड्सांक मेळटले म्हणून एक खुशी आसली. परतून ते पाटी गेल्या उपरांत तांची खुशी इल्ली उणी जाली. तांचे इतल्यान तिगी आमकां घर आनी काम दोन विंगड डोमेन्स नात. सो हे थोड्या कंपनीनी अंडरस्टँड केलें, समजलें. सो तांकां घर जाय, तांकां मेंटल स्ट्रेस चडले, नुसतो ना मेंटल स्ट्रेस चडला, उणें जावना. कुटुंबाक तावन पयस आसल्यांक पयलें बघतलें कुटुंबा कडेन वसचें, घरा रावचें, आतां घरा रावल्या उपरांत तांचो वत्ताडी उणें जावना. सो कालें केलें म्हणून वर्क फ्रॉम एनीवेअर कॉन्सेप्ट आयलें. वर्क फ्रॉम एनीवेअर, घरा रावन वचो, खंय वसचें आनी वचून काम कर, तुवें पाटी घरा वसचें. सो आनी हप्त्यांत एक एक्स्ट्रा दीस रजा दितात, कित्याक म्हणल्यार तांचो वत्ताड पडून. सो आमकां आमकां मापी येता कितलें वत्ताड आसा म्हणून. सो तुमी सांगिल्ले भशेन डिस्टर्बन्सीस मस्तू आसात, भुरग्यांचे ऑनलायन क्लासीस इशल्यान प्रायवंतांक हुशार नातल्यार हांगा फोकस करूंक जायना, थंय फोकस करूंक जायना. हांगा प्रायवंत हें आजो आसूंक पुरो, आजी आसूंक पुरो, कोंगता जावंक पुरो, हुशार ना जावंक पुरो. सो सगळें आमच्या दोळ्यांच्या मुखार दवर न, तें काम करतना आमकां 100% घालूंक जायनात म्हणटात. आनी तें सेम आतां हांव इस्कलाक वता ना, हांव युनिफॉर्म घालतां. आतां हांव एक ऑफिसर जाल्यार हांव शर्ट पॅन्ट टाई घालून वता. घरा आसलो मनीस तेत उस्तरार आसता, तेत उस्तरार आसता, तांकां उस्तू चेंज करूंक अवकाश ना. सो ऑन द लॅपटॉप, सो शॉर्ट्स, ते कॉफीचे कप शेव आसना थोडे पटी, थोडे पटी केस वॉट. आतां क्लिनिकाक येता हांव विचारचें, कांय चड हुशार ना कोण ना मनशांचे, आनी म्हणजे ना डॉक्टर वर्क फ्रॉम होम हांगा काम करनासलो. सो तितली परिस्थिती तशें जाल्या. सो लॅपटॉप आनी खंय गेल्या रे बसार, पेपर करेक्शनां टिचरां जावन दी, क्लिनिकांत आसल्यार बसून आसतना म्हणजे क्लिनिकांत भायर बसून पेपरां करेक्शनां,
एग्जाम हे दिवचे पेपर्स दिवचे क्लिनिकान बसून करतात. सो हे करशे म्हणा काम आमचे उलट फॉलो जाऊन गेला. पहिल्यान काम ऑफिसान मात्र काम, आता ऑफिसान काम नाही असता काम सगळ्यांनी तुका फॉलो करता. बसार रिक्षार क्लिनिकान जाऊन पुरो रस्त्यार जाऊन पुरो काही जाणी काम करनासता मनीस. सो एक बाउंड्री लाईन म्हणली ना बाउंड्री लाईन घालूंक जायना म्हणटा की गलियत फादर. पूण कामाचे कशी परिस्थिती एक्सपेक्टेशन फ्रॉम द वर्क ते इम्पॉर्टंट. आता चिंत त्या मनशाक आता मार्केटीक वसूंक आसा नाजाल्यार काही म्हणजे वसूंक आसा भायर 5 वरार काम वसूंक आसा 5 वरार त्या भुरग्यांक एग्जाम पेपर वांटूंक आसात. सो त्या टायमार ते सिच्युएशन तुका हँडल करचें पडटा. सो तूं वेताय प्लस तूं अशें व्हिडियो कॉलार तूं पेपरान दिवन आसताय क्वेश्चन आन्सर सांगून आसताय तुजें बाउंड्री सुकता. घरा आसाय तुका घरा परिस्थिती बेटर करची जाल्यार तुका सेपरेट एक रूम तुजें रूम इतलें तुवें काम करचें. 45 मिनट्स कंप्युटरचे मुखार रावून 20 मिनट्स ब्रेक काडचें. सो हांवें म्हणचें तें ब्रेक काडटना एक 2 ल्हानशीं झाडां दवर नाल्यार ग्रीनरीचे मुखार बसा. सो तें ग्रीनरी तुवें 20 मिनटांक 20 पटीन दोळे ब्लिंक करतना तें ग्रीनरी मुखार तुज्या दोळ्यांचें कॅपॅसिटी तुजी ब्रेन कॅपॅसिटी न्युरॉन्स डॅवलपमेंट बेटर जाता स्ट्रेस उणें जाता. सगळो दीस एकच नमनेचें काम करूंक आमकां जायना ना आमच्या बॉडीक जायना ना मायंडाक जायना. सो तुका तुजें कॅपॅसिटी बेटर जाता एफिशियंसी बेटर जाता कोणाय की जावंक पुरो रिट्रीट्स जावंक पुरो वा शिकचें जावंक पुरो वा आमचें उलोवचें काम जावंक पुरो खंयचेय कामाक मोदें एक गॅप जायचेत. सो बाउंड्री इज इम्पॉर्टंट हाडूंक जाता पूण प्रयत्न पुरतून तुमचें प्रयत्न करचें इम्पॉर्टंट. इल्लें कश्ट जातात सुरवेर इल्लें कश्ट जातात जायना म्हूण भोगता पूण ट्राय करा डेफिनेटली जाता तुमकां सोल्युशन. एका कुशेन वर्क फ्रॉम होम आनी एका कुशेन ऑनलायन क्लासीस. आतां ते ऑनलायन क्लासी गरज आसा तर धाडा म्हणटा. आतां आमी ल्हान भुरग्यां विशयांत इल्ले फोकस केल्यार ल्हान भुरगीं आतां काही नर्सरी गेल्ली प्री नर्सरी मागीर जावन बरो नर्सरी मागीर फस्ट स्टँडर्ड सेकेंड स्टँडर्ड हे पुरा वर्सां 1-2-3 वर्सां इस्कॉलाक गेल्ली. आतां सडन आतां 1 वर्स ती इस्कॉलाक वचूंक ना थंय तर तांचे ते शिकपाचे लेवल या तांचे ग्रास्पींग तें कितें ते शिकतात ते खंयच्या माफान या खंयच्या लेवलार आतां खंयच्या दिशेन चलोवन आसा भुरग्यांचे म्हणजे शिकप ल्हानशीं भुरगीं. सो ल्हानशीं भुरग्यांक ऑनलायन क्लासीस म्हणजे हांवें सांगचें जाल्यार काली एक नॉमनाचे एंटरटेनमेंट म्हणी येत. सो तिसऱ्या क्लासी म्हण आसा तांकां ऑनलायन क्लासीचे सिरियसनेस तांकां कळना आनी तांकां खाली वेल्यू एज्युकेशन जावंक पुरो वा इल्लें जॉग्रफी टेबल्स इल्लें कम्युनिकेशन स्किल्स आनी कशें तुका प्रोनावन्सिएशन हाचे वेळ चड तुवें गमन दिल्यार बरें म्हूण हांवें म्हणचें. कित्याक म्हळ्यार तुमी सांगिल्ले भशेन आतां इस्कॉलान नासतना इस्कॉल घरा आयलां. सो इस्कॉल घरा आयल्ल्या वेळार तांकां सिरियसनेस ना. पेरंट्सां म्हणचे म्हजें काम करचें गे डॉक्टर हांवें ताज्या फाटल्यान म्हजे क्लासीस करचे सर तो हांवें बसून आसतना तो बसना क्लास. सो कशें हांवें फाटल्यान लागचें ताच्या म्हजें काम आसा म्हजें खुद्द काम आसा घरचें काम प्लस हें चड वतड भोगता. सो म्हजें राग चड जाला आतां म्हणटा थोडे पेरंट्स म्हजो राग चडला कित्याक तो बसून शिकना तो भुरगो कित्याक शिकतल ताका म्हळ्यार ताचें लॅपटॉप वा ताचे मोबायल फोन वा टॅब एंटरटेनमेंट वस्त आसली धर्मसर. आतां सडनली त्या एंटरटेनमेंट वस्तूर ताका एक ताका टिचरां हें दितात नर्सरी रायम्स मॅथ शिकयतात ताका तितलें कॅपॅसिटी ना न्हय. सो एज इट इज आमी म्हणटले मोबायल हातून पयस रावत जे भुरग्यांनी आतां देर इज नो उपाय आतां काल जालां मोबायलान कंपलसरी जालां. सो देखून तुमकां मोबायल दिवंकूच आसा भुरग्यांक शिकपाच्या खातीर वा काले म्हणी ग्रास्प करचे खातीर दुसऱ्या वस्तूंक म्हळ्यार गेम्सांक सिंगिंगाक ते वापरचे नाका. सो तुजे मोबायल वा स्क्रीन टायम उणें करचें भुरग्यांक आनी भुरग्यांक सड्ड वेळ बसोवचें नाका लॅपटॉपाच्या मुखार. तांचे क्लासीस येतात जाल्यार तुमी डावनलोड करचे तुमी सायडीन बसचे आनी तांकां सांगचें सो तीं बरयतात आन्सर्स इस्कॉलान टिचरांनी केल्ले भशेन तांकां चड वेळ स्क्रिनान मुखार बसोवचें नाका. भुरग्यांक नर्सरीच्यान थर्ड तिसऱ्या क्लासीचे भुरगीं लागीं लागीं घरां आसात जाल्यार तांकां बोर जाता मस्तो खेळूंक ना कितलेंय पीटी क्लास आनी घालें डान्स क्लास आर्ट क्लास तुवें काण गेल्या न्ही ऑनलायनार तांकां तितलें तांकां खुशी जायना की दुसऱ्या भुरग्यांचें तांकां पळोवंक मेळना. दे लर्न बाय सीइंग लुकींग एट अदर्स. सो देखून तुमच्या वाड्यान जावं बरो वा तुमच्या फिरगजेनी
एक लहान मटर आता एक स्टार्ट झाला दोतो ना सो देखो ना तुमच्या फिरगतीन ना झाल्या तुमच्या वाड्यांत एक एक 3 हप्त्यांक एक पटी एक गेट टुगेदर भुरग्यांक सो एक पेपर दिवचे क्राफ्ट तांणी काडूंक सांगचें सो बसून आनी क्राफ्ट करचें ओट्टू बसून वा तांणी बसून ड्रॉइंग करचें कलरींग करचें एक सिंगींग करूंचें वा एकल्याक एक स्पीच दिवंक सांगचें ते जाल्यार तांची कॉन्फिडंस हाडटा सो आमी हे ऑनलायन क्लासीचे हो पॅन्डेमीक टायम आमी बऱ्या गरसूंक जाता भुरग्यांक ह्या टायमार इस्कला टायमार तांकां कॉन्फिडंस सोडोवचें जावंक पुरो वा स्पीच वा एलोक्युशन आनी पुरो चड आमी म्हत्व दिवंक जायना बिकॉज अभाव आसता टायम आसता एटलीस्ट वो टायम आमी आखा गळसीत काले करीत वाड्यांत एक भुरग्यांक एक टॉपीक दिवचें तांणी वचून उलोवचें तांकां वासप दिवचें वासप प्रॅक्टीस करूंचें सो चड आनी चड कॉन्फिडंस हाडटा भुरग्यांक आमची भास समजता मस्त भुरगीं कोंकणींत वासप असो वसून घातात इंग्लीश मिडियमाचे सो ह्या टायमार तांकां इल्लेशें प्रॅक्टीस दिवीत तांकां गेम्स मॅन हँडल करीत काले मनी सो तांकां लिडरशीप इल्लेशें सांगूंक करूंक लावीत सो दीस थिंग्स आमी तांकां प्लॅन केल्यार फादर इट इज बेटर नाल्यार काली ऑनलायन क्लासीस थंय गेम्स थंय आर्ट मस्तू कश्ट इंटरॅक्शन ना इंटरॅक्शन आसतना भुरगीं मस्तू सफर जातात एकल्या भुरग्यांक इसारल्यार तुमी तुमकां खंय इस्काल लायगी घरा बसून मागीर इस्काल म्हणटात आतां ल्हान भुरग्यांक ते ऑनलायनचे कॉन्सेप्ट आतां अर्थ जावचे म्हळ्यार ती ल्हान भुरगीं तांकां समजना देखून आवयन या बापायन कोणी कोणी व्हडांनी सांगत असूंक जाय तदळा आतां एक आवयक जावं दी एक बापायक जावं दी ते ताणें काम करचें ताणें वडिलांची जबाबदारी खण घेयचें प्लस भुरग्यांक शिकयचें म्हळ्यार वर्कींग टिचींग एन्ड पेरंटींग हे तिनूय करचें पडटा तदळा त्या वडिलांच्या वयर एकादीचो वत्तड पडटा असल्या परिस्थितींत आतां वडिलां जावं दी भुरगीं जावं भुरगीं सांगलें खंडीत तांकां इस्काल जायचे म्हणटात वडिलां कितें म्हणटात इस्काल जायचे इस्काल जायचे म्हणटा वडिलांचे मस्तू अभिप्राय इस्काल सुरू जावन दी एक पटी आमकां दिसांक आमकां एक टायम मेळटा नाल्यार सगळो दीस घरा भुरगीं आसून तांचे कांय डेवलपमेंट जायना टिवी नाल्यार मोबायला भितर आसात आनी सगळो दीस खेळ आसता तांचे इतल्याक एक टायम टेबल शिस्त मस्तू बिगडला आमकां आमचे टायम आमकां समाज शिस्तेन आमकां मॅनेज करूंक जायना प्राय वांक हॉस्पिटलां व्हरूंक जायना खंय व्हरूंक जायना खंय वचूंक जायना कित्याक भुरगीं घरा आसात सो आमकां वडिलांकय आमचे आमचे टायम दिवंक जायना वा भुरग्यांक वा आमकांय आमचो टायम ना देखून सुरवेर सांगिल्लें हांवें हर एका मनशान मी टायम एक काणचो एटलीस्ट लगभग 15 मिनटां अर्दो घंटो तुमकां जायचेत मी टायम म्हळ्यार तुमचे इतलें बसचें मात न्ही आसता गार्डनान जावंक पुरो झाडां वट्टू वा मन जाता सगळ्या मन जातेंत आटयेक वचून थंय वचून इल्लें उलोवचें एक जालान वचून चलचें शेजारच्या कडेन उलोवचें तुमकां नियाळ करूंक जाय एक नियाळ करचें म्युजीक आयकूचें तुमकां कशें लायक हॉबीज कळ्ळें तुमचें फायंड आवट करा हॉबीज फायंड आवट करून ते हॉबीजाच्या हॉबीज आनी कितें सर डॅवलप करा हे जर मातसो टायम ना तल्लो आमचे कडेन लॉकडावनाच्या पयलें टायम ना म्हूण आयकतालें आतां टायम साबार मस्तू आसा सो ह्या टायमाक आमी पॉझिटिव्हली उपयोग सिया आमी पॉझिटिव्हली पळया नॅगेटिव्हीत मात चिंचें नाका आतां थोडी वडिलां हांवें सांगता भुरग्यांची कंप्लेंट चड जाल्यात म्हणून कंप्लेंट म्हळ्यार दोळे दुख तकली पडा पड न्हीद सारकी पडना हाका कितें म्हणटात ऑनलायन म्हणटना पयलें तर ऑनलायन न्हय जाल्यार फादर गेमींग गेम्स आनी मोबायलांत व्हिडियो पळोवचे मस्तू आसले भुरग्यांनी त्या टायमार आमकां रेफरंस येतात आनी हांव सांगतलें तांकां स्ट्रिक्टली इतलेच प्राय मसर वा 10th स्टँडर्ड मसर चड म्हळ्यार 20 मिनटां 30 मिनटां पावता चड पळोवचें नाका 5 सेकंड हांव म्हणटालें लॅपटॉप दी नाकात वा फोन दी नाकात म्हणून परिस्थिती उल्टी जाली लॅपटॉप आनी मोबायल पळयनासतना जावंकूच जायना कित्याक म्हळ्यार क्लासीस जातात सो कित्याक सांगतले आमी म्हळ्यार ते एक नॅगेटीव परिणाम आसा बिकॉज ऑफ रेडिएशन आमच्या लॅपटॉपांत आनी फोनांत रेडिएशन्स पडटात ते दोळ्यांक बरें न्ही सो विजन दिश्ट उणी जाता वर्सां वर्स दिश्ट उणी जावन येता भुरग्यांच्या दोळ्यांत उदक येता थोडीं भुरगीं दोळे करपून आसतात दोळे तांबडे जातात सकाळी उठतना तांचे दोळे उक्त जायना थोड्यांचे थोड्यांक तकली पडापड सगळ्यांनी म्हणजे तकली पडापड चड जाल्यार गोमटी दूख चड जाल्यार भुरग्यांचे थोड्यांचे हात मिरमिरतात सो प्राय वांक कशी थोडी थोडी कंप्लेन्स सांगतात तशी भुरग्यांनी कंप्लेन्स सांगून क्लिनिकाक येवंक सुरू केलें सो तांकां सांगलें ऑफलायन क्लासीस आसल्यार तुमी नोट्स डावनलोड करून पेरंट्सांनी डिक्टेट करचे आनी भुरग्यांक चड दवरचें नाका थोडे पटी भुरग्यांक चड दोड करूंक नाका
म्हाका ऑनलायन क्लासीस आसले तरी वडना म्हाका मोबायलार पळोवंकूच जाय. सो 3 + 3 6 जातात. सो हांवें 3 काडल्यार एटलीस्ट 3 मात उरता. सो 3 घंटे म्हणून म्हाका एक रेस्ट मेळटा दोळ्यांक म्हणून हांवें चिंतीचें. सो हरेक भुरग्यान ही जबाबदारी हांवेंत काणगेचें, हांवेंत करीचें. जाल्यार तुमची माय बाप तुमकां सांगून आसतात आनी तुमकां बरें जायना आयकूंक, कित्याक कंप्लेन्स नुस्तू आयकूंक मेळटा, दुसरी तुमची कंप्लेन दुसऱ्यांक वेतात आयकूंक पडटा. सो देखून तुमीच खुद्द प्रॅक्टीस करा. 2 घंटे क्लास आसात, 2 घंटे पुरो. आनी हांव लॅपटॉपार वा म्हज्या मोबायलार गेम खेळना, ऑफ करून दवरता. हांव गेम दुसरें खेळटा, बोर्ड गेम भायर कालेमनी स्नेक एन लॅडर वा म्हज्या गार्डनांत खेळटा, म्हज्या पेटा वट्टू खेळटा वा कालेमनी बिंगो कले गेम्स आसात तले खेळा. मोनोपोली आसात गेम्स, पजल्स आसात, सुडोकू येतात, इतले शब्द गोंदळ आसात ते करता. सो काय जातात, तुजी मायंडय बरी जाता, पॉलिश जाता, उड असली सकत बरें जाता आनी तूं इंटेलिजंट जाता. सो हे सांगूंक अपेक्षिता भुरग्यांक. वडिलांक कोणाक काम मस्त जाणां वर्क फ्रॉम होम आसल्यार तांकां लॅपटॉप पळोवंकूच आसता. साबार जाणां काम नासतनाय, काम ना जाल्यार तांचें निर्दिश्ट काम ना जाल्यार लॅपटॉप आनी मोबायल आनी तूं मस्त शॉपिंग वा चॅटिंग वा मस्त विडियोज पळोवनचे आसतात. इंस्टाग्राम इंटरनेट एडिक्शन म्हणटा आमी, स्त्रियांक आसा, दादल्यांकय आसा. दादल्यांक गेमींग एडिक्शन आसा, स्त्रियांक शॉपिंग एडिक्शन. एक पटी शॉपिंग काण गेले मागीर ते आशा लागता आनी की शॉपिंग करचें म्हाका. सो खंय ऑफर आसा तेंत पळोवन रावचें. सो न्हीद ना म्हणून आमचे कडेन येतात. दादल्यां कडेन विचारल्यार न्हीद आसा डॉक्टर, सगळो दीस ते नॅक्टर राती 11 वरां ऑफर येता म्हणून ते पळोवन बसता. मागीर सकाळीं उठोवंक जाय तकली पडटा म्हणटा. सो तुमकां गोत्त आसा तुमचे भलायकेक बरें न्ही आनी तुमची भुरगीं आसात, पहिल्या सकाळीं भुरगीं तुमचे थंय शिकतात. सो आमी भुरग्यांक दुरसून फायदो ना. आमचे थंय शिस्त आसल्यार भुरग्यांक शिस्त आमकां पळोवन येता. सो भुरग्यांनी आमी अशें आसा जे आमच्या भुरग्यांनी अशें आसा जे आमी अपेक्षा करता जाल्यार आमी तशें तर जावंक प्रयत्न करचे. सो हांव म्हज्या जिणेंत शिस्त हाडटा तेन्ना म्हजे भुरगीं शिस्तेन वाडटा. सो म्हज्या घरा इतल्या वरां टिवी बंद हांवें पाडल्यार म्हजे भुरगीं तशेंच करता. सो म्हज्या घरा लॅपटॉप वा मोबायल हांव 45 मिनिट्स उपयोग जाता जाल्यार म्हजे भुरगीं 45 मिनिट्सच उपयोग जाता. हांवें सगळो दीस बसल्यार आनी ताका सांगलें तूं बंद कर म्हळ्यार तें आयकना. सो हांव शिस्त बरें जाता, म्हज्या भुरगीं जाता. आनी चड्डू आमी उपदेश दिवचे नाकात घरांत. सो थोडे पडी तेंय जाता भुरग्यांचे आनी पेरंट्सचे मदीं क्लॅश जावन आसतात. आजकाल सगळो दीस 24 आवर्स पेरंट्स आनी भुरगीं आसतात. सो क्लॅश जावनचे संदर्भ चड. पयलें इल्ले वेळ थंय इस्कालांत बरो आसलो, म्हजें व्यक्तित्व विंगड आसलें, घरा म्हजें व्यक्तित्व विंगड आसलें, आतां एकच नमनेचें व्यक्तित्व. सो नाटी क्लास आसतना पेरंट्स मदें आसतात आनी टिचरांक थंय कंप्लेन सांगतात अणें आयकना अशें करतात, तरी आसली सगळींच भुरगीं आयकतात. सो ही आमी उणें करचें, कंपेरिजन एकामेका एक हें करचें, होळिके करचें, उणें करचें. दुसरें तांकां सोडचें इल्ले वेळ, कित्याक म्हणल्यार तांकां हें लायफ रुटीन आमकां लायक जायना, तांकां कशें लायक जावचें. एकच भशेन घरा बसचें ना, खेळूंक ना, मिंगल जावंक ना, सोशल लायफ. सो इल्लें तांकां सोड दोन आमी करचें. तांकां कालेज जाय थोडे पडी आमी हफ्ते हफ्त्याक एक पडी भायर वचून एक भोंवून येवचें. आमी म्हणजे ना की मॉलाकच वसा, एक बिचाक वचचें नाल्यार आमच्या घरा कडेन बरें तोट आसा, तोटान बसून एक पिकनीक करचें कुटुंबांनी वट्टूक मेळून. आमी आमचें पॅक करून वचचें रांदप. सो तें आलें एक एंटरटेनमेंट भुरग्यांकय बरें लागता. भुरग्यां वटू खेळचें, अर्दो घंटो तूं ब्रेक काण गे, भुरग्यांक ब्रेक आसा, दोगांय एक खेळा, थ्रोईंग द बॉल, पासिंग द बॉल, शटल खेळा, तूंय फिट आसताय, तुजी भुरगेंय फिट आसता. सो हें पुरो हांवें काले म्हणल्यार प्रॅक्टीस केल्यार मात्र हांवें म्हजे जिणेंत बेटर. हांवें मागीर अशें करी येताले लॉकडावनाच्या टायमार, अशें करी येताले म्हण मागीर चिंतून प्रेजन ना. भुरग्यांच्या नाट्या विशयांत एक विशय तुवें सांगलोय, भुरगीं घरां एका रितीन, तांचे नाट्यां घरां एक रितीचें, इस्कलांत आनी एक रितीचें, व्हडली मायकर गेल्यार आनी एक रितीचें, फ्रेंड्सां कर पार्टीक गेल्यार वेगळेंच. हाका एक मनोस्थिती भुरग्यांक एक कित्याक तसली म्हण सभार पोटी सांगतात. आतां जावं सिस्टरांक जावं थोड्या पेरंट्सांक सांगतात तुमची सिस्टर तुमची भुरगीं कितली बरी म्हूण सांगतात. वडिलां सांगतात सिस्टर तुमी येवन घरा येवन पळया तशें वय तें कित्याक तशें. सो हांवें भुरग्यांक दुरसोवचें न्ही, कित्याक म्हळ्यार आमकां टिचरां कोणाय जाल्यार टिचरां आनी पाद्रेब आनी सिस्टरां आनी भयणी मनशां आमी हरे पटी आमी तांकां खुशी करूंक पळयता, आमी प्लीज करूंक पळयता. सो दे आर आवटसायड पिपल,
आमची घरची कोण आमची कुटुंबाची आणि थंड उपदेश दिवन तुजो हांव बरो वा लॅक्चर दिवन कसो हांव बरो वा सारकें सारकें न्ही हें सांगून रावचें पेरंट्सांनी. सो ओरिजिनेलिटी आसची घरांत मात. सो घरांत भुरगीं सरतात मस्तो रफ आसतात एक्चुअल आसता थोडे पटी सड लज आसता सगळें आसचें घरांत सरता. भायर गेल्ल्या वेळार भुरग्यांचें नडते टिचरांक टिचरांनी सांगचें पयलें हल्ली ओन पेन बिद्दी दे म्हूण सांगचें पयलें पेन न्हिसून दिवचें हेल्पींग टिचरीचे कुर्ची जावन चेर जावन दी पुसचें बोर्ड साफ करचें होमवर्क फास्ट फास्ट हें पुरो भुरग्यांक कशें खुशी करता कित्याक पेरंट्सा एप्रिशिएट करचें उणें भुरग्यांक आनी टिचरांनी एप्रिशिएट करचें मस्त म्हळ्यार वेरी गूड खुशी जाली म्हाका थँक्यू बरो भुरगो तूं हांव व्हडलें भुरगां वय की न्ही. आनी आतां पाद्रेबांक आतां आलतर भुरगे आसतात चेडवां आसता चेडे आसतात आरे वो बरो भुरगो बरो तो बरो सिंग करता एप्रिसिएशन भुरग्यांक मस्त संतोशाचें. सो आमी म्हणचे पाद्र भुरग्यांनी मात्र अशें करचें ना वडिलांनी तशींच आसतात पळयल्यार तुमी तुमच्या हातूंत थोडी पडी वडिलांक घरा मस्तू रफ आसतात नाका जालें उलोवचें दुरसोवचें कंप्लेन सांगचें वडिलांक हर्ट करचें पूण भायर कशें आसतात विंगड तांचें कॅरेक्टर. सो हें पर्सनेलिटी स्टार्ट डॅवलपींग तरणाटपणान 12, 13, 14 आर डॅवलप जावंक स्टार्ट जाता. सो आमी आमच्या वडिलांक पळयता वडिलांक कशीं आसतात तीं तशीं उलयतात भायर कशीं आसतात भितर कशीं आसतात. सो आय थिंक ओ म्हजी मम्मी डॅडी रायट सो तांणी तशें आसात हांवूय तशेंच जाता हांव तशेंच करता. सो यू स्टार्ट फॉलोइंग इट. सो नडते व्यक्तित्व हर एक क्लास मनशाचो विंगड आसता. आतां म्हज्या क्लिनिकाक येताना घरा तो कितलो बायल म्हणटा डॉक्टर तुमचे कडेन कितलो उलयतना साकरत घरा पळयता कशें धमकयता म्हणून. सो व्यक्तित्व विंगड. सो कित्याक हांव बायली मनीस हांव डॉक्टर सो म्हजे कडेन ताणें उलोवची रीत आनी ताज्या मिसेसा कडेन वा मामी कडेन उलोवची रीत विंगड आसता. सो इट स्टार्ट्स डेवलपींग एट चायल्डहूड. सो देखून तुमी तुमच्या भुरग्यां मदें कशें तुमचे नडवळकी आसता तशें तुमची भुरगीं तुमकां पळयतात म्हणल्यार आईची वडील आईची पेरंट्स भुरग्यांक मस्त पटिंबो दितात मस्त प्रोत्साह दितात आनी सहकार दितात वयर येवंक सांगतास तांचे नडवळकी म्हळ्यार वडिलांचें तें कॅरेक्टर जावन दी तांचें नडतें जावन दी तेंय भुरग्यांचेर परिणाम घालता तांच्या मानसीक भलायके वरी वयर जावंकी पुरो आनी सदांनी ती वाडोवन येतानाय एका रितीची एक परिणाम तांचेर पडटा. आतां अकरेक आज आज आमी तीन विशय उलयले निरुद्योग विशयांत वर्क फ्रॉम होम विशयांत आनी ऑनलायन क्लासी विशयांत. तर भुरग्यांनी जावं दी ओडांनी जावं दी मेंटल भलायकी सांबाळची भोव गरजेचे तुमी तुवें सांगलाय तें. तर एक संदेश जावन कितें सांगताय. सो प्रथम जावन भुरग्यांक सांगचें भुरग्यांनी एक शिस्त करची तुमचें टायम टेबल करचें सकाळीं जावन सांजेर मसूर एक अर्द्या घंट्या वयस तुमचें टायम टेबल करचें आनी तें तुमच्या वणदीर वा तुमच्या कबडार अंटोवचें. सो तुमी दिसा पळयतात आनी तें फॉलो करचें आनी तुमी सगळ्या म्हयन्याक फॉलो केल्यार तुका एक स्टार घालचें हांवें केलें म्हणून. सो दुसऱ्यांनी सांगून तुका इरार जावचे भशेन तुवें करचें न्ही. तुवें जबाबदारी ल्हानपणून स्टार्ट केल्यार काणयो तुमकां कोणी डिस्टर्ब करनात डिस्टर्ब केल्यार केल्या उपरांत डिस्टर्ब केल्यार तुमचे मम्मी मजे कशें ना पळोवन हाडा. दुसरें आतां तुका कोत्ता तुमचे सब्जेक्ट खंयच्यान तुमी इल्लें उणें मार्क्स हाडटात खंयच्या तुमच्या सब्जेक्टान चड मार्क्स हाडटात तुमकां मार्क्स कोत्ता तुमचे खंयच्यान तुमी इल्लें वीक आसात तुमच्यान बरें आसात. सो वीक सब्जेक्ट्स आसात तुमचे ताचेर तुमी चड टायम स्पेंड करचे. मॅथ्स थोड्यांक मुस्तू भुरग्यांक मॅथ्स आनी सायन्स कश्ट थोड्यांक सब्जेक्ट कन्नडा कश्ट हिंदी कश्ट ताका तुमी एक्स्ट्रा टायम घालचे आनी सदांय तुमचे दिल्ले नोट्स तुमी वाचचे सकाळीं उठून सकाळीं विघी उठा आनी वाचा एक पटी सगळे नोट्स वाचा. तिसरें एक खेळचें टायमी तुमी आवटडोर गेम्साक टायम दिवचो. मोबायल पळयनाका म्हूण हांव केदारां म्हणना मोबायल्स पळया पूण इतलोच टायम कितले टायम तुमी भायर खेळटात 1 आवर भायर खेळटात जाल्यार 20 मिनिट्स तुमी मोबायलार खेळा आनी गेम्स खंयचे खेळटात तेय पळया. मस्तू एग्रेसीव गेम्स आसात रागिश्ट म्हळ्यार वायलंट गेम्स ते खेळूंक वचनाकात. आतां पबजी बॅन जालां म्हणटात पूण आनीकय इल्लिगली थोडे जाण यूज करतात फ्री फॉल आनी वायलंट गेम्स हें परत तुमी भुरग्यांक डावनलोड करचें बरें न्ही म्हूण हांवें अभिप्राय म्हजी सांगची. टायम टेबल आवट टू तुमचे वडिलांक इल्लें हेल्प करा. आतां तुमचे पेरंट्सां तुमकां डेफिनेटली आसतना एप्रिशिएट करतात म्हणजे हांव बरोसतां. सो इल्लें
तुमचे होमवर्क जाले मदे गॅप असा 10 मिनिट्स एका क्लासीतून आणि एक क्लासीच्या मध्ये गॅप असा इले कुजनाक वसा किचनाक वसा काले काम करूंक असा वा इले एक कुडको काणी साफ करा हॉल नितळ करा लिव्हिंग रूम साफ करा उस्तरा एक फोल्ड करून दवरा एक तशें पुराय ल्हान ल्हान वस्तू तुमी केल्यार तुमकांय संतोश. थोडी जाणां हॉलान बसल्यार सोफाचेर बसल्यार सकाळी न राती सोफार आसतात कावचे थंयत न्हिदचे थंयत पुरो काम ताचेर. सो एक कौच पोटेटो म्हणटा आमी तशें जायनाकात. थोडी जाणां नुस्तें वेट घाल्या कित्याक म्हळ्यार काम चड करना आनी एक्सरसायज ना. सो एक्सरसायज करा तुमचे जेवणाचेर तुमी गमान दिया. काले खातात 13, 14, 15 जाल्यार पण तुमकां पिंपल्स पडटात आनी मोठो येयल्यार तातूंत बेजार जाता डिप्रेशन भोगता. देखून तुमी एक शिस्त दवरा तुमच्या लायफस्टायलार. ओके वडिलांक सांगचें जाल्यार काम करत्या वडिलांक सांगचें जाल्यार तुमकां काम इम्पॉर्टंट तुमची भलायकी इम्पॉर्टंट. सो दोनांयचेर तुमी एक शिस्त दवरचें. हर एका मनशाक मी टायम म्हणून गरज आसा. सो एक मी टायम तुमी उपयोग सोदचें आनी एक 15 मिनटां दिसाक देवा कडेन मागचें उलोवचें देवा कडेन. सो ताका लागून तातूंत तुवें नियाळ भोगता. सकाळीं उठल्यांत एक थँक्यू म्हणचें आनी रातीक न्हिदतना देवाक एक थँक्यू म्हणचें कित्याक म्हळ्यार तुमकां एक बरो दीस दिला तुमकां वायरसांतल्यान पयस दवरला आनी तुमचें नॅक्स्ट एक होप आसूंक एक दीस दिला. सो देखून हांवें म्हणचें इतलें स्पिरिच्युअली तुमी आनीक स्ट्रोंग जावंक प्रयत्न करचें. आनी कुटुंबा वटू टायम स्पेंड केला मुसनांनी ह्या लॉकडावना वरवीं. आतां तुमी काम पुरो मेकअप करचें. म्हाका इतले म्हयने हांवें लूज केले आनी हांवें नुस्तें काम करचें एक्स्ट्रा काम करचें म्हूण मुसनांत धांवन येत आसा. तशें करचें न्ही. स्लो एन्ड स्टडी वसा. तुमची भलायकी मस्तू इम्पॉर्टंट. थोड्यांची बीपी शुगर पळयतना मस्तू हाय आसता कित्याक म्हळ्यार तांचेर गुमानान दिनात. सो तुमी एक्सरसायज करा टायम टू टायम न्हिदा मोबायलार चड वेळ यूज करनाकात. घरा आयल्या उपरांत तुमचे मोबायल बदीक दवरा वट्टूक बसून जेवा वट्टूक उलया जोक्स करा घरांत तुमच्या कुटुंबा वटू भुरग्यां वटू वडिलां वटू जोक्स करा. थोडे प्रायवंत आसात कोण बसतात कोणच्यार बसतात सिरियसली बसून आसतात तांचे एक दारावाई पळोवन ताचे बदलाक तांची दारावाई जाल्या उपरांत बसून उलया तुमच्या दिसान कालें जालें तांकां शेअर करा तांकां खुशी भोगता. प्रायवंतांक एक मीस ना तांकां कोण इगर्जेक वसोंक ना दुसरे तांची फ्रेंड्स मेळटालीं एक वॉक करताली ते ना आतां. सो एक तांकां भोगता कालें जालें म्हणून दोगां प्रायवंत म्हणटात हांव बरें वस्तू न्हेसून क्रिसमसाक बसयलें मिसाक म्हणून टिवीच्या मुखार पूण जाल्यार म्हाका मीस भोगले जावना भेटल्ले भशेन. सो हांवें म्हणचें आतां तुमकां एक टायम मेळटा फ्रेंड्सां कडेन उलोवंक एकूण सोकास वसा मिसाक वसना म्हणना वसनाका म्हणना वसा पूण तुमी फेस कवर घाला एक मिसाक वसा उलया पयसता एक डिस्टन्स दवरा आनी तुमकां भोगता तुमची भलायकी बरी ना जायना वसनाकात. इंटरॅक्शन नेबर आसात नेबरा कडेन उलया. गार्डनींग उदक घालचें हें करा. घरान भुरगीं आसात थोडी बडी मुस्तुबो वड मारता तुमकां आयकूंक जायना कालें भुरग्यांचें म्हणटा ना तांचे वटेन उलया तुमची काणी सांगा तांची काणी आयकया. सो हें इंटरॅक्शनूय तुमी करा. ताणीन तुमचें आयकचें वा ताणी चेंज जायचें म्हूण अपेक्षा नाकात. तुमी चड माहेत आसली मुस्तू तुमी माहेत जडल्या आनी तुमी मुस्तू उत्तीर्ण आसात. सो देखून तुमची माहेत भुरग्यांक जाय तुमच्या भुरग्यांक जाय आनी ती डेफिनेटली ती हें तुमची माहिती दिल्ली तुमची काले ग्रँड चिल्ड्रन म्हणटा तां ग्रँड चिल्ड्रन वा चिल्ड्रन भुरगीं आनी नात्रां कोणीय जावंक बरो तीं खाण येतात. तांकां मायांनी माय आयली आनी माया सामकान बारीक खुशी पेरंट्साचे की ग्रँड पेरंट्स मस्त लायक भुरग्यांक. तुमची काणयो सांगा काणयो रुपान तांकां सांगा कशें करतात सेविंग्स कशें करचें काले कशें खावचें कश्ट म्हळ्यार कशें हें शेअरींग करा. आनी तुमी होप दिया एक भरोसो दिया तुमच्या भुरग्यांक. मुसना युवा जण आजकाल घरांत एक देदेस्पोर जाल्यात फुडार ना आनी कांय जावचें ना पुरो बिगडली परिस्थिती पुरो गेलें कंगाल जालें. तुमी एक भरोसो दिया तुमी खंय तर तुमी पयलें बरगोळ पळयला कश्ट पळयल्यात त्यो काणयो तुमी भुरग्यांक सांगा आनी तांकां एक घटाय दिया तांकां एक भरोसो दिया एक ल्हानशें उजवाडाचें किरण दिया. डॉक्टर कॅरोलिनान तिचो वेळ दिवन थोडे प्रॅक्टिकल सजेशन्स दिल्यात आमकां सगळ्यांक भुरग्यांक वडांक प्रायवंतांक आनी मानसीक वत्तड आसल्यांक. आमी सगळ्यांनी शारिरीक संगतस मानसीक भलायकी सांबाळचें भोव गरजेचें आनी काळोख आसूंक पुरो पूण काळोखा उपरांत एक उजवाड आसा म्हणल्यार तसलो एक तो पॉझिटीव एटिट्यूड आमचे थंय आसूं दी तो बरवसो तें धैर आमचे थंय आसूं दी म्हणून तिणें सांगलां आनी आसलें धैर थंय एक आमी सगळ्यांक सांगता एक धैर्य एकठांय करया आमच्या जिवितांत
थोड़े पटी समस्या ये कष्ट ये पीड़ा ये पुण खी एक आमचंत संगी एक धैर आसा खंडित उजवाड आसा दीस बरे जातले आमी त्या भरवशान जियेव्या आनी शांत समाधान आमच्या जिवितांत सदांच आसूं दी हे आसले आसा तशें कार्यक्रम वीक्षण केल्ल्या तुमकां सर्वांक डॉक्टर कॅरोलिन संगी मेळोन देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सर्व बरें मागता.